Numbers chapter 14 is one of the most tragic turning points in Israel's journey. After seeing God's miracles, after crossing the Red Sea, and after standing at the edge of the promised land, Israel allows fear to speak louder than faith. The people believe the voices of doubt instead of the promise of God. They complain, rebel, and even wish to return to slavery. Only Joshua and Caleb stand firm, trusting that God will give them the land. In this chapter, God reveals a serious truth. Unbelief has consequences. An entire generation loses the chance to enter the promised land, not because God failed, but because they refused to trust Him. Numbers 14 challenges us to ask ourselves, will we move forward in faith or turn back because of fear? लोकगमतीच्या पुस्तकावेले वाचप 14 हे ऐकून सगळे परजेन आपले ताळे उबारून व्हडल्यान बोब मारली आनी ती रात रडोन सारली. तांणी मोइजेसाचेर आनी आरोनाचेर गुणगुणून म्हणलें, आमी इजिप्तांतूच ह्या ओराण्यांत लेगून मेल्याव जाल्यार ओदीक बरें आसलें. सर्वेस्पर आमकां कित्याक त्या गांवांत व्हरता? झुजतना आमी लढायेंत मरतल्यांव आनी आमच्या बायल भुरग्यांक कैदी करून व्हरतले. आमी परत इजिप्तांत गेल्यार ओदीक बरें न्हय? तर तांणी एकामेकाक म्हणलें, आमकां एक मुखेली वेचून काडुया आनी परत इजिप्तांत वचुया. तेन्ना मोइजेस आनी आरोन सगळे परजे मुखार धोरणीर सरपटले आनी जोशुआ नूनाचो पूत आनी कालेब जेफुनेचो पूत गेल्ले तातले दोग बेडी हांणी दुखी खोतेन आपली वस्त्रां पिजली आनी परजेक म्हणलें, आमी तपासला तो गांव जबरूच बरो. आमी सर्वेस्पराक मानल्याव जाल्यार तो आमकां थंय व्हरतलो आनी दूद आनी मोव व्हांवता तसलो गांव आमकां दितलो. सर्वेस्पराचेर कळपू नाकात आनी थंयच्या लोकांक भिवू नाकात. आमी सोंपेपणी तांचेर जैत व्हरतल्यांव. सर्वेस्पर आमच्या सांगाताक आसा आनी जे देव त्या लोकांक राखताले तांकां आमच्या सर्वेस्परान सोकला घाल्यात. तर सापसुबे भियों नाकात. सगळी परजा तांकां फातरांक तयार जाल्ली, पूण अवचीत सर्वेस्पराचो पळसर जमातीच्या तंबू वयर फांकलो. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, केन्ना पासून ही परजा म्हाका पयस करतली? इतली सगट विस्मिता हांवें तांचे मदें केल्यात आसतना केन्ना पासून ती म्हजेर विस्वास दवरची ना? तांचेर पिडा पेस्त धाडून तांचें निसंतण करतलो, पूण तुका ते आसात त्या परस पदवेदार देसपर्जेचो बापूय करतलो. पूण मोइजेसान सर्वेस्पराक म्हणलें, तुजे पदवे बळान हे परजेक इजिप्तांतली भायर काडून हाडल्याय. तुजे परजेक कितें केलाय ते इजिप्तांतल्या लोकांक गमतूच ती ह्या गांवच्या लोकांक सांगतली. तर वो लोक बरें जाणो की तूं सर्वेस्पर आमच्या सांगाता आसताय. तुजे खूब आमचे वयर थांबता तेन्ना आमकां रूप दाखोव जाताय आनी दिसा उसवाड्या
एका कुपाच्या खांब्या वरवीं आमकां वाट दाखयताय। तर सगळे तुजे पोरचेक मारून उडयशी जाल्यार ज्या लोकां मदें तुजें नांव गाजलां तो लोक म्हणटलो की तुवें ह्या लोकांक अरण्यांत मारून सोडलें, कित्याक तांकां बासायलोल्या देसांत व्हरूंक तुजे कडेन घडलें ना। तर आतां सर्वेस्परा तुका प्रार्थना, तुजी पदवी बळ वयर काड आनी बासायलाय तें शार्ती पावय, जशें तुवें म्हणलें। हांव सर्वेस्पर सोंपेपणी रागान फुलोना, दयाळपणी आनी निटायेन लेखता आनी पातक बक्षिता आनी उचांबळाय सोंसून व्हरता। तरी आसतना बापाय शापायच्या पातकांक लागून तिसरे आनी चवथे पिणकेक पर्यान तांच्या भुरग्यांक खास लावची सोडचो ना। आनी आतां सर्वेस्परा तुका प्रार्थना, तुज्या थीर मोगाचे खोलायेक थावन हे पोरचेक इजिप्तांतली भायर काडलोल्यांक तुवें तिका बक्षिल्ल्याय तेच परी आतांय तिका बोगोस। सर्वेस्परान म्हणलें, तुवें मागलाय तशें हांव तिका बक्षितां, पूण म्हज्या जिवाच्यान आनी जी प्रितुमेवर म्हजी खात्री जाता तातूंत हांव भास दितां। हे पोरचेंतलो त्या गांवांत भितर सरूंक एकलोय जिवो आसचो ना। म्हजो पोरजोळ दोबाजो इजिप्तांत आनी अरण्यांत हांवें केल्यांत ती सगळी विस्मितां तांणी देखल्यांत आसतना बोगोर बोगोर तांणी म्हजी सोंसणीकाय उस्कायल्या आनी म्हाका खालती जावचें सोडून दिलां। तांच्या पुर्वजांक बासायल्ल्या गांवांत ती केन्नाच भितर सरची नात। म्हजे खोशेक पाळो दिवंक बेपरवा केल्या तांतलो एकलोय थंय पावचो ना। पूण म्हजो सेवक कालेब हाचें मन वेगळें आनी तो म्हाका विस्वासी रावला देखून तो तपासून आयला त्या गांवांत ताका पावयतलो आनी ताचे सोस्तीच्या ताब्यांत तो गांव आसतलो। हाच्या फालक्यांनी आतां आमालेकीत आनी कानानीत जियेतात। फाल्यां तूं फाटीं सर आनी आकाबा फालक्या सरशिल्ल्यान अरण्यांत वच। सर्वेस्परान मोइजेसा कडेन आनी आरोना कडेन उलोवन म्हणलें, ही नोश्टी पोरसां म्हजेर केन्ना पर्यान गुणगुणटली? तांकां सांग, ती म्हजेर गुणगुणटात तें हांवें आयकलां। म्हज्या जिवाच्यान उलयता तो सर्वेस्पर, हांवें आयकलां त्या तुमच्या गाराण्या प्रमाणें हांव तुमकां वागयतलो। लोकगणती केल्या तेन्ना 20 वर्सां आनी वयर आसलोली तुमी सगळीं म्हजेर गुणगुणल्यात ती तुमी। तुम्हा सोमेस्तांची मोडी ह्याच अरण्यांत पडटली। सोपूत दिवन तुमकां सांगता, ज्या देसांत तुमकां पावोवन थिकयतलो म्हूण हांवें सोपूत घेवन भास दिल्ली त्या देसांत तुमी जेफुनेच्या पुता कालेबाक आनी नूनाच्या पुता जोशुआक काडून भितर सरचींच नात। तुमच्या भुरग्यांक कैदी करतले अशें तुमी म्हणलां, पूण हांव तांकां जो गांव तुमी नाकारला त्या गांवांत व्हरतलो
आनी थंय ती आपले घर करतली। तुमी अरण्यांत मरतल्यात आनी तुमचे पूत ह्या अरण्यांत फिरत्या गवळ्या परी 40 वर्सां जियेतले आनी तातलो निमाणो मनीस मरसर तुमच्या पातकाचे फारीकपण दितले। त्या देशाची खबर काडूंक तुमकां 40 दीस लागले। एक दीस एक वरस कशें धरून 40 वर्सां पर्यान ह्या अरण्यांत तुमच्या पातकांचो भार तुमी व्हरतल्यात आनी म्हाका पाठ करप कितें तें तुमकां समजतलें। हांवें सर्वेस्परान अशें म्हळां, म्हजेर करपल्ली ते नश्टे परजेकडेन हांव हे भाशेन चलतलों। ह्या अरण्यांत तांचो विनाश जातलो, हांगा ती सगळीं मरतलीं। जे मनीस बेडी कशे मोइजेसान तो गांव तपासूंक धाडलोले तांणी वांकडी खबर हाडली। ह्या खातीर परजा सर्वेस्पराचेर गुणगुणूंक पावली आनी त्या पासत सर्वेस्परान तांचेर पिडा धाडली आनी ते मेले। बेडी कशे 12 गेल्ले तातले दोगूच जोशुआ आनी कालेब वाचले। सर्वेस्परान कितें म्हळें तें मोइजेसान परजेक सांगतच ती बरीच कोतवली। दुसऱ्या दिसा भोव सकाळीं परजेन दोंगर गांव बळान घेवंक तजवीज केली। तिणें म्हळें, देवान आमकां बासायला त्या गांवांत वचूंक आमी तयार आसां। आमचे पातक कबूल करतां। पूण मोइजेसान तांकां म्हळें, तर आतां तुमी सर्वेस्पराची आज्ञा कित्याक मोडटात? तातूंत तुमकां येस मेळचो ना। वचूं नाकात। सर्वेस्पर तुमच्या सांगाताक ना आनी दुस्मान तुमचेर जैत व्हरतले। अमालेकितांक आनी कानानीतांक फुडो करून तुमी लढायेन मरतल्यात। सर्वेस्पर तुमच्या आदाराक येवचो ना, कित्याक ताचो पाटलाव करूंक तुमी बेपरवा केल्या। तरीपूण कराराची आर्क पेट आनी मोइजेस मैदानारूच आसतना दोंगरी गांवांत वचूंक तांकां काळीज जालें। अमालेकीत आनी कानानीत थंय आसले। तांणी परजेच्या आंगार येवन तांकां बरोच मार दिलो आनी ओर्मा गांवांत पावोपर्यान तांचे फाटीक लागले।